ताजे खातीर स्टुडंट मुवमेंटूच खरो. इतल्या खातीर की स्टुडंट मुवमेंटाक एक म्हणजे राजकारण लागना, ताका राजकीय सुवार्थ आसना, ताका कसलोच वेस्टेड इंट्रस्ट आसना आनी तो सगळ्या गजाली कडेन आपल्या अभ्यासपूर्ण नजरेन मुखार पळोवन कितें चल्लां तें ताजे प्रमाणे तो आपले निर्णय घेवपाक शकता वा तो कितें जाय त्यो मागण्यो बिगण्यो सगळ्यो मुखार दवरपाक शकता. जें आज बांगलादेशाक जालें वा हांगा गोंया भितर गोंयचो जो स्वातंत्र्य लढो जाल्लो तो स्वातंत्र्य लढो स्टुडंटांनी चलयिल्लो. जाणटे आशिल्ले, स्टुडंट महत्वाचे आशिल्ले. ताजे नंतर ओपिनियन पोलाचो जो म्हणजे झूज जालें तें स्टुडंट लेवलाचे सगळे आशिल्ले त्या लोकांनी मुखार व्हेल्लें. तांणी कितलेशेच काम केलां. बाकीच्यो चळवळी ज्यो आसात सगळ्यो 1977 साकून ज्यो पळय जाल्यो त्यो विद्यार्थी चळवळीच्यो तुमी सगळ्यो काडून जर पळयल्यो जाल्यार तातूंत भितर तुमकां केन्नाच राजकारण मेळचें ना. आनी ताका लागून भुरगे म्हणजे लोक पेरंट्स वा बाकीचो लोकूच सोडून स्वता राजकारणी आनी सत्ताधारी वा पुलीस ऑफिसर आनी हे सगळे जे आसात ज्यांचो संबंद ह्या राजकारण म्हणजे स्टुडंट मुवमेंटा कडेन येता ते सगळे जे लोक आसात ते त्या स्टुडंट मुवमेंटा कडेन रेस्पेदान पळयतात. खंयच्याय स्टुडंट मुवमेंटा कडेन देशा भितर जे जालें जयप्रकाश नारायणान ही व्हडली संपूर्ण क्रांतीची चळवळ जी केली ती स्टुडंट्सांक घेवन केल्ली. सो स्टुडंट मुवमेंट होच हेल्दी डेमोक्रेसी हेल्दी दवरपाक शकता आनी त्या दृश्टींतल्यान स्टुडंटाची एक जबाबदारी आसा. फक्त कितें आसा की ताजे खातीर जाय पडटा ती सामाजीक जाणीव. सोशल कॉन्शियसनेस इज व्हेरी इम्पॉर्टंट फॉर दॅट. समहाव दॅट सोशल कॉन्शियसनेस इज लॅकिंग. एंड सेकंडली असली गजाली मुखार वतना बऱ्याचशा फावट तुका सपोर्ट करतात ते पेरंट्स करतात आनी टिचर्स करतात. टुडे समहाव पेरंट्स आनी टिचर्स आर नॉट इन्स्पायरींग दी स्टुडंट कम्युनिटी which is completely selfless community to do something, and that's why our democracy is not healthy. जेन्ना डेमोक्रेसी खतऱ्यान येता तेन्ना स्टुडंट्स रस्त्यार येता. इतिहास सांगता आमकां की जेन्ना एस्टॅब्लिशमेंट जो सरकार सोसायटीचे विरुद्ध जेन्ना बिलां हाडटा, लोकांचे विरुद्ध जेन्ना कामां करता तेन्ना आमचे स्टुडंट्स, खास करून स्टुडंट्स म्हणटा, युथूय येता लोकूय येता, तेन्ना स्टुडंट्स भायर सरून प्रोटेस्ट करता. खास करून गोंयांतूच म्हणटा हांव. गोंयान जेन्ना आमचो सरकार आतांचो सरकार डबल लिनियर प्रोजेक्ट हाडले आनी कितें इन्वायरमेंटाच्या अगेन्स्ट जेन्ना प्रोटेस्ट हाडले तेन्ना भुरग्यांनी मोठ्या संख्येन येवन प्रोटेस्ट केलो. ते भुरग्यांचो खंयचोच एफिलिएशन नासतना एज अ स्टुडंट कम्युनिटी दे केम आउट एंड प्रोटेस्टेड. दीस शोज की हाव स्टुडंट्स प्लेज व्हेरी इम्पॉर्टंट रोल टू अपोज द गव्हर्मेंट. हेजे पयलीं सुद्दां इतिहासान तुमी गोंयचो इतिहास पळयलो, गोंयान जेन्ना हाफ टिकेटचो इशू जालो ड्युरींग दॅट टायम द स्टुडंट कम्युनिटी प्रोटेस्टेड अगेन्स्ट द गव्हर्मेंट. तेन्ना तो जो एड्युकेशन मिनिस्टर आसलो ताका रिजायन करचो पडलो. कळ्ळें. आतां जें म्हटलें जाल्यार पूर्व लास्ट इयर एक लॉ कॉलेजो इशू जालो प्रिंसिपलाचो. तेणें एग्जाम पेपरान धांदली केली. तेन्ना सुद्दां सगळे स्टुडंट्स वांगडा येवन ताचे खातीर झगडले आनी ताका न्याय मेळ्ळो. कोविडा टायमार भुरग्यांचे अन्याय जाताले. भुरग्यांक इंटरनेट सर्वीस नासली घरा कडेन, तेंचे ऑनलायन एड्युकेशन जायनासलें. तो ताजे खातीर जेन्ना ऑनलायन एग्जामी खातीर झगडटाले भुरगे तेन्ना सुद्दां तांकां न्याय मेळ्ळो. सो इन ईच एंड एवरी इशू, नो मॅटर इन द एड्युकेशनल फील्ड, नो मॅटर इन द सोशल फील्ड, जेन्ना स्टुडंट्साची गरज आहा हे सोसायटीक, हे ऑपोजिशनाक, कित्याक एवरी गव्हर्मेंट, नो मॅटर आमची गव्हर्मेंट येवन दिता फाल्यां ऑर नो मॅटर BJPची, एवरी गव्हर्मेंट a strong opposition needed, and the strong opposition is the force that comes from student movement. The student plays very important role, and because of student I can say that the opposition voice is becoming stronger and it will become stronger forever. So in today's day and time, many students refrain from being a part of protests, and they try to be apolitical and keep themselves away from all these protests and all. And they term these things as there's no point. Okay, but ultimately what we need to realize is today, in today's day, you can see the Kolkata rape case that happened. Why do you think it has become an issue? Why people even know about it? There are I think 90 rape cases on an average reported in India. Okay, these are just the ones that are reported. So why is this case being highlighted? It's because people have protested, because students have come ahead. So it is very important to exercise your right protesting, raising your voice, questioning the authorities when they are doing anything wrong. It is our right. So as students, as the future, we have to question, because if we do not question, if
like if today I feel that the Kolkata rape victim is not my concern, tomorrow there I might not have a doctor for myself if I need one. So what we need to realize is that it is important to raise your voice, because if you're not raising your voice for someone today, it might be you next in the line, and there won't be anyone to raise voice for you. So yes, protest, raising voice and questioning the authorities, and time it's very important to keep democracy in place and have a healthy functioning of the country and the growth as well. Thank you. कितें बी इश्यूज चल्ला पळय, आतां डेमोक्रेसी नाशिल्ले न्ही, इश्यू सॉल्व जावपाकूच नाशिल्ले. बेसिकली हांव तुका सांगता, कोविडासून चालू करया आमी. कोविडान 12 बोर्ड एग्जाम, आख्खे इंडियन कॉलेजीस डिसिजन घेतिल्लें की ते बोर्ड एग्जाम शूड बी कॅन्सल. पूण गोवा बोर्डान कॅन्सल म्हणून डिसिजन घेवं ना. आमचे आख्खे गोंयाचे भुरगे रस्त्यार येयले, सगळे कडेन सीएमाच्या घरा कडेन प्रोटेस्ट केल्ले, सगळे कडेन जाता तितके भुरगे भायर येवन सीएमाच्या घराचे भायर प्रोटेस्ट केल्ले, आनी हे सुटाके मेळ्ळे आमकां. भुरगे हे एग्जाम ऑनलायन जाली. तशेंच आनी एक इशू सांगता, आमचो शाहजान स्पोर्ट मिनिस्टर, त्याने भुरग्याचे पयशे खाल्ले, तुमकां याद आसलें जाल्यार. आमी एसएचजीचे भायर NSUI गोवा वचून थंय प्रोटेस्ट केले, आनी थंय लोकांचे दोळे ओपन केले, आनी साजांचे दोळे ओपन केले, की हे बारीकशे भुरग्याचे पयशे उरला म्हणून दिवपाचे. तशें करून हेंचे पयशे मेळ्ळे, खुबशे भुरग्याचे पयशे आयले. हे इम्पॉर्टन्स कितें तें हे 2 उतरान तुका एग्जाम्पल दिवन हांवें तुमकां सांगलें हे इम्पॉर्टन्स प्रोटेस्ट कितें, नाजाल्यार हे सुटावे जावचेच नाशिल्ले. सो प्रोटेस्ट इज व्हेरी मच इम्पॉर्टंट टू सॉल्व ईच एंड एवरी इशू. आनी गव्हर्मेंट स्टेबल वचपाक जाय न्ही, स्टेबल चलपाक जाय न्ही गव्हर्मेंट, जाल्यार प्रोटेस्ट इज व्हेरी मच इम्पॉर्टंट. जेन्ना बीन गोंयाचे भुरगे रस्त्यार येयला, गोंयाचेच न्ही आख्खे वर्ल्डाचे, इंडियाचे भुरगे रस्त्यार येयला, स्टुडंट्स रस्त्यार येयला, तेन्ना खंयची बी गव्हर्मेंट आसून तेंचे आपल्याक सकयल करपाकूच पडटा, आनी भुरग्याचे इशू सॉल्व करपाकूच पडटा तेंकां.